देर आये दुरुस्त आये म्हणतात, मात देर जाली तरी पोळे काणकोण आशिल्ल्या आरटीओ चेकपोस्टाच्या दुरुस्तीचो मुहूर्त कसोच येना अशें लोक म्हणतात। आरटीओ चेकपोस्टाची परिस्थिती सामकी मोडकळीक आयिल्ली आसा। छप्पर उडून वचपाच्या दडेर आसा, शेड आसा ताचे खांबे कळमेल्यात। अशा वेळार एखादो खांबो वा छप्पराचो भाग कोसळून कोणाचेरूय पडलो जाल्यार ताका जबाबदार कोण असो प्रश्न लोक करतात। पावस लागीं पाविल्लो आसा, अशें आसतना प्रशासनान हाची दखल घेवन बेगीन दुरुस्तीचें काम करचें म्हण लोक मागतात। हे कर्नाटका टू गोवा हे आरटीओ चेक पोस्ट आनी हांगा आरटीओ चेक पोस्टाची परिस्थिती बरीच बिकट आसा। वयले कामी सुटल्यात, नळे सुटल्यात आनी सगळें ओपन जालां। त्याच बरोबर भायर एक शेड बांदल्या, शेडीची परिस्थिती बरी नाजूक आसा। पत्री सुटल्यात, एक कडेन पत्री आवाज करता आनीक जी शेडीक लागून खांबे काडिल्ले लोखणाचे ताची परिस्थिती पळय कितली बिकट आसा। ही परिस्थिती बिकट जाल्या पूल मदीं होल पडला, असो एकूच ना आनी दाखयता तुमकां। हो 2 हो 3 फावंडेशना कडेनूच होल पडल्यात आनी केन्ना तुटून पडत कळना। प्लस ही पत्री पळय सुटल्यात, लोंबकळटात आनी कशी आपटा। त्याच बरोबर मुखावयल्यान तुम्ही पळोवपाक शकता सगळी पत्री वाऱ्यान सुटल्यात आनी ही वाऱ्यान सुटिल्ली पत्री जर उडून गेली आनी गेटीर कोणाल्या तकलेर पडली जाल्यार तो मृत्युमुखी पडपाक शकता। पूण कन्सर्न ऑथॉरिटीक हांगा लक्ष घालचें म्हणून लोक डिमांड करतात। सगळे नळे बी सुटल्यात आनी आतां जवळ जवळ पावस म्हाऱ्यान पावला। काणकोण तालुक्याच्या पोळे म्हणटात ही, आनी ही कर्नाटका आनी गोवा बॉर्डर, ह्या बॉर्डरीचेर आरटीओ चेक पोस्ट आसा। आनी आमी आयज हांगा सहज भेट दिली जाल्यार हांगा फाटल्यान जी शेड बांदिल्ली आसा, जे शेडीचे खांबे जे आसात ते खांबे खंय तरी पडपाक पावल्यात, पत्री सुटल्यात। ह्या वाटच्यान जे नळे घाल्यात ते नळे तांगेले सुटिल्ले आसात। एके कडेन व्हडलो पत्रो सुटला आनी हे जर फाल्यां वारा तेन्ना जर उडून वचत आनी पत्री जर उडून गेली आनी जर कोणाल्याक गळे आपतली जाल्यार गळो कट जावपाक शकता। कन्सर्न ऑथॉरिटीन खरें म्हणटा जाल्यार हांगा सगळें लक्ष घालपाची गरज आसता। पूण एक पाटी बांदलो की ताजें रिपेरींग जायना आनी ताका लागून हांगा येवप अधिकारी आसता तांकां डेंजर, किंवा खुबशे लोक येतात तांकांय बी डेंजर आसा की केन्ना मृत्युमुखी पडत म्हूण कळना। ताका लागून सरकारान तातूंत बेगीन हांगा लक्ष घालपाक जाय आशिल्लें। तांणी एक लेटर सुद्दां वयर खंय दिल्लें आसा अशी म्हायती मेळ्ळ्या, पूण अजून ताजेर कांय स्टडी जाली ना आनी अजून ताजें टेंडरय जालें ना। खरें म्हणटा जाल्यार जातले बेगीन टेंडर काडून हे रिपेर करपाक जाय, कारण हांगा वारो आसा तो वाऱ्याचो स्पीड चड आसा। कारण पळय समुद्र जो आसा तो लागीं आशिल्ल्या कारणान हांगा मोठ्या प्रमाणान वारो येता आनी ह्या वाऱ्याचेर जर ही पत्री उडून गेली, नळे उडून गेले आनी कोणाचेर जर पडत जाल्यार कोणूय मरूंक शकता। ताका लागून ऑथॉरिटीक लक्ष घालचें अशें गांवचे लोक डिमांड करता। 3 गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण। बेश्टी नजर आमचे फाटल्यान वयले, फाटल्यान पळयल्यार हेजी ही शेड जी आयिल्ली आसा पळय सगळी पुराय कळमेन गेल्ल्या आनी हेजी परिस्थिती पळोवंक शकता। हांगा थंय थंय सगळ्याक परिस्थिती सारकी पाड जालां। केन्नाय समज आतां पावसाचे दीस लागीं आसा, वार समज येयलो हें पडून कितें तरी अपघात जावंक शकता। खास करून आमगेले ऑफिसर आसा, हांगा आरटीओ ऑफिसर आसता, दुसरो स्टाफ आसा, सेल्स टॅक्स आसा, सो तांकां कितें तरी त्रास जावंक शकता। म्हणून हांव एक अधिकाऱ्या कडेन जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तेंचे कडेन एक विनंती करता की कसलोय अपघात जावचे पयलीं तुमी ताबडतोब येवन हाजेर एक्शन घेवचें। जेन्ना आमी संपर्क केले तेन्ना ते म्हणपाक आमी ऑलरेडी लेटर केल्लें आसा, लेटर करून ते बाटी थकता, पूण हेजेर कांयच कोण एक्शन घेना। जाल्यार हांव विनंती करता ज्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर हें येता त्या डिपार्टमेंट एटलिस्ट रिपेर तरी करचें। हांव म्हणना फूल रिप्लेस कर, पण रिपेर तरी करचें। ह्या खांबाची परिस्थिती पळय, सगळे खांबे तशें जाल्ले आहा, कांय न्ही करून झट्ट करून केन्ना पडूं शकता। पडून समज हेंचे थोड्याचे गाडी आसता, केन्नाय ते केन्ना वाऱ्याक घेवन बसले आसता, समज अपघात जालो जाल्यार हाका जबाबदार कोण। म्हणून हे कितें कसली घटना घडची पयलीं हाजेर ताबडतोब एक्शन घेवचें ही म्हाजी एक विनंती।